मोबाईल नीचे रखो, थोड़ा मोबाईल नीचे रखो, थोड़ा मोबाईल नीचे रखो. तूं एमजी सोडून आम आदमी पार्टीन जॉईन जाला, कितें लागून अशें कितें विशय सांगा. एम जी सोडून एम जी पार्टी म्हाका दोन टायम एमएलए कॅन्डिडेट केलो. आयज नांव आहा तें म्हाजें एम जी खातीरूच आनी एम जी पार्टीक हांव केन्ना विसरूंक शकना, कित्याक आयज गोंयाभर दवरून दिल्ली परत नांव आहा म्हाजें. एम जीनूच म्हाका हें क्रेडीट दिलां आनी हांव एम जी सोडच्या पयलीं दीपक ढवळकरा कडेन, प्रेजिडंट आमचो, ताका सांगून सगळें क्लियर करून, परमिशन घेवन आप पार्टीक जॉयन जाता म्हणून सांगून भायर सरलो आनी तेणी म्हाका परमिशन दिली. तितून कांय ना. आनी म्हाजे वर्कर, सगळे वर्कर, सपोर्टर म्हणटाले की आप पार्टी गोंयाक जाय, कित्याक दिल्ली इतलें डेवलपमेंट केलां, school, colleges, road, hospital, electricity 3300 unit free. So हें जर आमकां गोंयाक बेनिफीट जाता जाल्यार आमच्या गोंयच्या जनतेकूच बेनिफीट जातलें. त्या खातीर हांवें हें डिसिजन म्हाज्या वर्करा वांगडा रावन घेतलां आनी हांव काल केजरीवालाजी कडेन, दिल्ली सीएमा कडेन सगळें डिस्कस केल्या खुबशे पॉयंट आनी तेणी सरान सांगलां, म्हाका दोन तीन रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या, ते बीन हांव क्लियर करतलो. म्हणजे मॅक्सिमम आप पार्टीक गोंयान फूल मेजॉरिटी हाडपाक ट्राय करतलो. आनी म्हाज्या कॉन्टेक्टान कालच्यान खुबशे नवीन कॅन्डिडेट जे विनींग आहा ते कॉन्टेक्टान येयले, जेन्ना हांव जॉयन जालो ताका. आनी कालच्यान म्हाजे दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन मोर दॅन 1000 मॅसेज आनी कॉल येयल्या म्हाका, रायट टायम, रायट डिसिजन. आनी हांव म्हाका दिसता की आमी दाबोलीन ह्यूज मार्जिनान हे सीट काडटले आपा खातीर. आनी केजरीवाल जी वेरी सून गोंयांत येवपाचो आहा, तेन्ना हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका विजिटीक वतलो.